ज्या गावांतल्यान हांव येयला त्या देवीक मात्राईक नमस्कार करता आनी ज्या स्थळाचेर आयज मुळगांव हो खंय तरी बदल जावपाची जागा ह्या मुळगांवांत जातली त्या देवीक ग्रामदेवीक कुळदेवीक नमस्कार करता. येवया मूळ मुद्द्याचेर. मेन विशय जो आमी मांडलो तो म्हटल्यार मायनींग एफेक्टेडाचो. आता प्रत्येक टायमार जेन्ना मिटींग जाता तेन्ना मायनींग दोन वाटेन आमी बाजून जर तो घातलो जाल्यार एक जाता मायनींग डिपेंडंट आनी एक जाता मायनींग एफेक्टेड. सो आमचो विचार म्हणजे गांवांत 95% जावं 97% लोक आहा ते एफेक्टेड आसतले. मान्य करता तुमी सगळे? आता डायरेक्टली नाका जावं जाय हेजेर उलोवपाक शकना, कारण खंय तरी कोणाचे तरी चिंतून आमकां मातशें खंय तरी एक पावल मारता तेन्ना सांबाळून मारचें पडटा. म्हणून आमकां ह्या विशयाक थोडोसो स्लो डावन करचो पडटा. आतां एफेक्टेड म्हटल्यार कोण आनी आमी कशे एफेक्टेड? जे लोक मायनींग जाता त्या भागान आसलेले लोक एफेक्टेड हे पयलीं समजून घेवपाक जाय आनी हेजेर विचार केन्नाच जालो ना. आनी आमी कशे एफेक्टेड? तुमी पळयात शिरगांवच्यान पळयात तो सारमानस भाग. पयलीं लोक आसले ते आमचे गांव जे आसले आयज सरकाराचे सगळे जे प्रमोशन जाता स्वयंपूर्ण. आमचे गांव हे सगळे स्वयंपूर्ण आसले. लोक खंयसर कामाक वचन आसले आपल्या जमनीन कसयताले जावं कोणाची गोरवां आसली हे ते सगळे तेजेरूच लोक जगताले. काजी कोणाची शेतां भाटां हेजेरूच आसले. आनी आमकां ह्या कंपनीनी आमच्या जाणट्यांक पयलीं फटयले आनी आमकां फोर्सफुली आमकां डिपेंडंट करून उडयले मॅक्झिमम लोकांक. म्हणून खंय तरी लोकांक थंयसर काम धरचें पडलें. म्हणटकूच आमचेर जाल्लो अन्याय इतलीं वर्सां आमच्या जाणट्यांक फटयले, पयलींच्यान फटयत येयले आनी आयज पर्यंत फटयता. थोडेशे जाणटे आमचे आयज आमच्या मदीं ना, पण जेन्ना जाणटेपणान आमी जेन्ना जाणटे आसले आमी विशय मांडलेले तेन्ना फाटीर हात दवरलेलो तोय म्हाका लक्षांत येता की हेंकां सोडूं नाका, की हेंच्यांनी आमकां पयलींच्यान फटयले अशें जाणट्यांनी आमचेर हात दवरलेले. सो आमची कुळागरां काबार केली. आमची काजी जावं भिन्ना हे जे सगळे आसले हेंच्यांनी काबार केले आनी आमकां एफेक्टेड लोकांक जे सतयले तेचेर कोणीच कितें आमच्या खातीर कितें करूंक ना. उदक तुमच्या मुळगांवान फाटल्या 20 वर्सां पयलीं कितले नळ आसले म्हाका खबर ना, पण आमच्या लांबगांवान आमच्या भुरग्यापणान हार्डली 2-3 नळ आमच्या वाड्यार आसले आनी एक खंय तरी सार्वजनीक नळ आसतालो. पण ते नळाचे लोक चड उदक वापरनासले. मॅक्झिमम जे उदक आसा पिवपाक 100% लोक जे उदक पियेताले ते बांयचे आसले. आनी ह्या अन्नाधुंदीक लागून आमकां नळाचें उदक पिवपाक लायलें. आमच्या घरांत नळ नासले. हे मान्य करता तुमी? तुमच्या थंयसर तशें जातलें? मान्य करतात तुमी? सो जेंची गोरवां आसली, चडशा जाणां कडेन गोरवां आसली आसतली. मुळगांवान आसली, जावानीक आसली, खबर ना. शिरगांवान सारमानचे वयले लोक आसा, म्हाका खबर ना सगळे कडली, पण आमच्या लांबगांवान आमी आयकल्या प्रमाणे भरपूर जाणांगेर आसली. हेंच्यांनी ग्रेजिंग ग्राउंड्स आसले ते काबार केले. गोरवां खंय वयतली? त्या मनशाक सेल्फ रिलायबल आसलो, आत्मनिर्भर आसलो, ताका फोर्सफुली डिपेंडंट म्हणून खंय तरी मायनिंगेच्या हेचेर हे धरून फक्त आमी डिपेंडंट कित्याक आसा तुमचेर? दुयेंसां जी तुमी आमकां हेल्थाक जे मारो जाता असली दुयेंसां दिली ती तुमी दिली, पण विचार सामान्य मनशाचेर केन्नाच जालो ना. म्हटल्यार सांगपाची मेसेज म्हटल्यार आमी एफेक्टेड, आमी डिपेंडंट न्हू हे पयलीं मान्य करपाक जाय. आतां मायनींग लिजाचेर मातशेंशें उलोवया. कोणाक वाज बीन येता? सारको मुद्द्यांचेर उलयता. आतां मायनींग लिजा बद्दल उलोवया. जेन्ना हेंच्यांनी मारले, कितें पयलीं 100 वर्सांचो कितें आसलो आनी कितें हें सगळें जालें तेंचें उलोवप, तें सोंपलेंय बीन.
त्या टायमार अशा लोकांचे लीज असले ते लीज सोंपल्या उपरांत ओनर एक आसता तो ते वर्स जाता लीज सोंपून परत लीज जाता. जेन्ना लीज मारपी जेन्ना कोण लीज कॉन्ट्रॅक्टर मारता पळय त्याच्या उपरांत थोड्या टायमान दुसरोच कोण तरी ओनर जाता, मायनिंग कंपनी ओनर जाता. हे खंयचे कायदे? आणि त्याचे मदले त्या टायमान जे घुसपागोंदळ जाले हे पेपर खंयच ना. आणि हो विषय कोणूच अजून पर्यंत एका हात घालूंक ना. आमी हात घालपाची गरज आसा. कारण शिरगांवच्यान सारमानच पळय जावं आमोणा सायडीक आमकां खूब फोन येतात, पण आमच्या कंट्रोलान कितले आमी कितले पर्यंत काम करपाक शकता तितलेच आमी हातीन घेतला. असोच मुळगांवचो एक मनीस म्हाजे कडेन येयलो फाटल्या दिसांनी. तेणी दाखयले सगळे पेपर दाखयले. तो लीज पयलीं मारलेला त्यांच्या घरच्यांच्याच नांवार आणि मागीर आतां जाल्लो तोच लीज जो पयलीं मारलेलो तेजो आतां लीज मारला तो ओनर जालो मायनिंग कंपनी डेम्पो कोण तरी जाले. सो विशय अशें जाल्लेले हेजेर कोण आमी उलयना की लीज कशें कितें जालें आमकां खबर ना. आनी पब्लीक हियरींग जाले, लोक पोट तिडकीन उलयले, लोकांनी विशय मांडले, लोकांक ते स्क्रिनीचेर घालून अशें जातले तशें जातले, ग्रीन रिव्होल्युशन, ग्रीन प्रोजेक्ट हे सगळे दाखयले. लोकांक खातीर कितें जातलें तें दाखयले. बाबडे कामगार गेले आनी हे पब्लीक हियरींग जायसर आमचे लोक थोडेशे जेंकां तेंच्यांनी फोर्सफुली डिपेंडंट केल्लेले अशे आमचे कामगार गांवांतले आमच्या मायनिंग एफेक्टेड बेल्टांतले कामगार आसले तेंच्यांनी दिल्ली पर्यंत वचोन ही मायन चालू जावची म्हणून हे केले. आनी आमी लोक सुद्दां उगी रावले. कोणाचे पोटाचो प्रश्न आसतलो, पण हे पोट कोणाचे? पोटाचो प्रश्न म्हटलो हो पोट कोणाचे? आमच्या गोंयकारांक काडून उडयले, आमच्या लोकल्सांक काडून उडयले आनी कोणाक तरी हाडून थंय बसयले. कोणा खातीर हेंच्यांनी चालू केल्ले आमकां खबर ना. आतां लीज जेन्ना तुमी मारतात, तुमी पब्लीक हियरींग केलें, हे कोणी केलें? सरकारान सिस्टमॅटिकली मायन ओनर जे लीज मारल्या तांकां सेफगार्ड करपा खातीर मिटींग सरकारानूच आपयली. गोवा स्टेट PCBचे बीन सामकें फुडें रावन तेंच्यांनी नेट धरले. ह्या मिटींगेक मिटींग जाली, लोकांक व्हडले व्हडले आश्वासनां दिली. शेवट कितें? लोकांक कांयच हे म्हटल्यार लोकांक जे जाय आसले लोकांनी विशय मांडलेले त्या विशयाचेर दोळ्यार उदक काडले, सायडीक सरले, लोकांक परत एकदां फटयले. म्हणजे आतां जेन्ना तुमची मायनिंग चालू जाली तेन्ना एक्झॅक्ट बाउंड्री मायनिंग तेजी लिजाची बाउंड्री तुमी मार्क केली काय कितें? डिमार्केशन जालें? कोणाक खबर आहा खंयसर डिमार्केशन जाल्लेलें आसा? तुमच्या मुळगांवान जाल्लेलें आहा? मुळगोवकारांनी म्हाका दिसता बोवाळ घातलेलो. बफर झोन जाले. रमेश सरान मातशें पयलीं म्हटलें की तुमी कितलो लीज मारला आनी तुमी खंय म्हटल्यार तुमी कितली एरिया लिजान घेतल्या ती लोकांक सारकी खबर ना. तुमी तोंडान सांगलेले अमकी एरिया म्हणून, तेजी बाउंड्री काय तुमची मार्क ना. तरी आसतना तुमची मायनिंग एक्टिविटी चालू जाली. कोण जबाबदार? डेप्थ एक्सकेवेशन डेप्थ आसा ते तुमी कितल्या पर्यंत वयचे हे तुमकां परमिशन मेळलेलें आनी तुमी कितल्या पर्यंत गेल्लेले आनी तुमी कितल्या पर्यंत वयता हेजेर कोणी विचारूंक ना. हेय तुमचे तुमकां जाय ती अन्नाधुंदी चालू आहा. जेन्ना पब्लीक हियरींग जाता, सगळें जाता, जाल्यार मायनिंग एफेक्टेड लोक आमी आहा, जाल्यार आमकां लोकांक कळपा खातीर तुमी कितें कितें मारलें ते बोट तुमचे लागपाक जाय आसले काय ना? खंयसर तुमचे कितें आसा ना ते तुमचे बोर्ड भायर लिजाच्या बाउंड्रीचेर आसपाक जाय आसले ते खंय दिसूंक ना. तुमचे मॅप बाउंड्री तुमची आसली ती सुद्दां मारपाक जाय आसली ती मारूंक ना. जेन्ना कायद्यांचो विशय येता, कायदे जेन्ना आमी तोडटात, आमी टेबल सीट वयतात, आमी हेल्मेट घालिनात तेन्ना खंय तरी पुलीस आसतात आमकां आडयतात. बारीक मनशांक आडयतात, कायदो तोडलो म्हणून आडयतात, आमचेर खंय तरी कारवाई जाता, आमचेर खंय तरी ते एक्शन घेतात, आमकां खंय तरी फायन भरची पडटात. पण जे व्हडले व्हडले लोक आहात तेंचेर कशें कितें? जशे सामान्य जनतेक कायदे आसा तशे ह्या मायनिंग कंपनी खातीर कायदे आसा? जर आसा जाल्यार हे कायद्यांचे जे नियंत्रण आसा ते पळोवपी कोण? ह्या डिपार्टमेंटाक आमी प्रश्न केला काय कितें? जेन्ना मायनिंग कंपनी कायदे तोडटात तेन्ना लोक
लोक रस्त्यार येतात. आमी आतांच म्हटलें की सारमांचेर लोक भायर सरतात, पिळगांव लोक भायर सरतात, मया चोबा आमचे कडेन बघून बसलेलो आहा, सदीत भायर बसतात. तो म्हाका दिसता हायकोर्टान सुद्दां गेल्लो आसा. म्हटल्यार रस्त्यार जेन्ना पब्लीक रोडाचेर जेन्ना मायनिंगाचे ट्रक रस्त्यार येयले म्हणून आडयले तेन्ना लोक गेल्लेले आसा. आमच्या कामगारांकूय येल्लेले आसा कोर्टान पर्यंत. पण जेन्ना आमी कायदो तोडलो म्हणून आमचेर जर एक्शन जाता जाल्यार ही यंत्रणा बसल्या तेंचेर केन्ना जातलें. आमचेर कायद्यांची पुस्तकां कायद्यांच्यो लायनी खंय आहा त्यो सोदतात. कशे सोदतात? ज्यो ऑथॉरिटीज न्हिदलेले आहा ते जागे जावन खंयसर कायदो कितें इम्प्लिमेंट करपाक जाता तो भायर काडटा. आतां प्रश्न एक आसा, जर आयज ह्या मिटिंगेक हांव तुमकां विचारता की जेन्ना आमी कायदो तोडटा तेन्ना आमचेर कारवाय जाता, जेन्ना मुळगांवकार वयर गेले तेन्ना पुलीस हाडटात, जेन्ना आमची वालशेंतली कोमुनिदाद कमिटी सातेरीचें देवूळ वाचोवपाक वालशेन भायर सरता तेंचेर कारवाय जाता, तेन्ना अशा लोकांची आमच्या सारमांच्या वयल्या भावा भयणींचेर कारवाय जाता जाल्यार ह्या मायनिंग कंपनीन कायदे तोडल्या तेचेर कारवाय जावंक जाय की नाका? आयज हांव तुमच्या समोर रावन हांगा उलयतां. थोड्यो गजाली आमी उलयल्यो की फुडें जातल्यो, पण आतां चल्ल्या तेजेर नियंत्रण हाडटले जाल्यार आमी सगळे जागे जावपाचे आसा. पण आयज जी ही संख्या दिसता ती म्हाका खूब कमी दिसली. खबर ना कित्याक लागून ती, पण आमकां विश्वास दवरपाक जाय एकामेकाचेर. जर आमचेर कारवाई जाता जाल्यार तेंचेर जावपाक जाय. सर, नायट शिफ्ट चालू आसा, आसपाक जाय, आसपाक शकता ह्या बेल्टान. सगळ्याक चलोवंक शकता, लोकल कम्युनिटीज आहा तो. म्हाका सांग, हांगासरल्या पैकी पिळगांवचे बरेचशे लोक असले. कलेक्टरा कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मिटींग जाल्ली जेन्ना आनी चीफ मिनिस्टरान रातचे ट्रान्सपोर्टेशनची परवानगी दिल्ली. याद आसा कोणाक जाल्यार पळया, रातची ट्रान्सपोर्टेशन करपा खातीर परवानगी दिल्ली. आनी मागीर म्हाका स्पेशल आफोन येयल्लो. हांवें सांगलें तुमकां शक्य ना, रातची व्हरपाक शक्य ना. हेचें कारण अशें की सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा, स्लीप इज अ फंडामेंटल रायट, मूलभूत हक्क. झेम ही मूलभूत हक्क. मागीर तो मनशाचो आसूं, गोठ्यांतल्या गायीचो आसूं, झाडार बसलेल्या पक्षाचो आसूं, सकयल जमनीर आसलेल्या बारीक जिवाचो आसूं. सुप्रीम कोर्टान स्पश्टपणे सांगलेलें आसा की तुमकां रातचें हें करणें शक्य ना. आनी जर समजा अशें धरून चला रातचें मायनिंग जाता आनी जर तुमच्या झेमेक त्रास जाता जाल्यार तुमी सहज कंप्लेन करूंक शकतात आनी ते बंद करूंक शकतात. ऑर्डर हांव दिता. थँक्यू सर. कारण आमकां जे गायडन्स आसा, जेंच्यांनी इतली वर्सां ह्या समाजा खातीर एनवायरमेंटा खातीर दिला, तेंचे आमकां गायडन्स लाभतले. आनी आमी फुडें वचपाक जाय. युवा पिडयेन आमी फुडें रावपाक जाय. तेंचो सपोर्ट आमी घेवपाक जाय. स्वप्नेश भाई आमचो आसा वायफ, तेंच्या गायडन्स घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. विशयाचेर परतो येता. जर मायनिंग जसो स्लीप सरान म्हटलं आमचो फंडामेंटल रायट आनी त्या प्रमाणे सुप्रीम कोर्टाची जी ऑर्डर आसा, जाल्यार पयल्यान पयली ज्यो पंचायती आमच्या शिरगांवच्यान सारमानस पर्यंत ज्यो पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी एक लागता, हेंच्यांनी सगळ्यांनी एक रिझोल्युशन घेवचें पडटलें. आमकां नायट शिफ्ट नाका. मान्य आसा? आमी सगळ्या पंचायतींक आनी म्युनिसिपालिटींक आमी लेटर करया की आमकां नायट शिफ्ट नाका. मान्य आसा? जालें. विशय हेजेर आमी फुडें काम करपाक जाय. आतां जेन्ना कायद्यांचेरूच आतां उलोवप चालू आहा, हे कायद्यांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स आसा, डिपार्टमेंट गोवा युनिटूय आसा, गोंयानूय युनिट आसा. डायरेक्टरेट ऑफ मायन्स अँड जिओलॉजी DMG म्हणटात ते आसा. गोवा स्टेट PCB आसा, डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी, डेप्युटी कलेक्टर आमचो जाता बिचोली. सो विशय परतून तेच कायद्याचे येता. कायदे आमचेर आसा तशें तेंचेर जावंक जाय. आतां पावस येवपाचो जालो. आतां हांव जेन्ना मुळगांव तळेश्वर देवळे कडल्यान जेन्ना भितून येयलो
तेन्ना फुडें ती शेतां आसा थंय पावलो. वयल्यान सगळो धुल्लो पण वयतालो. सबंद त्या झाडांचेर बीन बसला. गोवा स्टेट पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्हिदलेले आसा. एअर पॉल्युशन, वॉटर पॉल्युशन आसात. वाळशेंतले व्हिडिओ म्हाका त्या दिसा येयले, वाळशेंतल्या शेतांनी चिखलाचे उदक गेले. हेज्या पयलीं आमच्या जाणट्यांक फटयले वाळशेन वयले सायडीक गावडे सरनेमांतली फॅमिली कितलेशेच वर्सां पयलीं मातयेपणा गेल्ली. अशे कितलेशेच इन्सिडंट जाले की ही आमची मायनिंगाचे पीट कोसळलेले आसा. मायनिंगेन डंप जे दवरलेले आसा ते लोकांच्या शेतां भितून येयल्लेले आसा. पण ही डिपार्टमेंटान न्हिदली. गोवा स्टेट PCB जाका चड पावर आसा, इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स आसा, डायरेक्टरेट ऑफ मायन्स अँड जिओलॉजी, हाज्यो कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक दिल्लेल्या, कोणाक धरून हाडल्या काय कितें. ज्यो फेसी आमी पळयता, बायपास रोड तुमी पळयात, जो सरवणच्यान वाळशेन येता थंयसर कितलेशेच एक्सिडंट जाला. आमी जेन्ना स्लो रावता वयर लक्ष मारात. कितें दिसता आमकां? वयल्यान जाय तशे जे उंदीर पकडटा, उंदीर सुद्दां बरे पकडटा, कशेय पकडलेले आसा. हे कॉन्ट्रॅक्टर खंयच्यान धरून उखलून हाडलेले आसा. आनी जेन्ना कायदे आमचेर करता, आतां परत कायद्याचो प्रश्न, आमचेर जेन्ना कायदे जाता तेन्ना मायन्स डिपार्टमेंट खंय न्हिदल्या, गोवा स्टेट PCB न्हिदल्या. आमकां अकाउंटेबिलिटी जाय काय नाका? अकाउंटेबिलिटी जाय काय नाका? ट्रान्सपरन्सी जाय काय नाका? आमी ह्या डिपार्टमेंटाक विचारया की तुमी हेजेर कितें केलां. तुमी जे कितें आतां एक्सकेवेशन जाता तेजेर तुमी कितें केलां. तुमचो पावसाच्या प्री मॉन्सून वर्क तुमचें कितें आसा? अजून पर्यंत तेंच्यांनी काय दाखोवंक ना. पावस पडलो, पावस झडटा हांगा, उदक खंय वयतलें. आतां पीट, मायनिंग पीट म्हणटा, जे खड्डे आहा, आमचे गुरू फाटल्यान बसल्या, सर रमेश सर. MMDR एक्ट हांगा सांगित जाल्यार म्हाका दिसता टायम पावचो ना. MCR रूल 21, मायनिंग पीट क्लोजर प्लॅन जे आमी म्हणटा, प्रोग्रेसिव्ह मायनिंग क्लोजर प्लॅन जावं फायनल मायनिंग क्लोजर प्लॅन जो आसा. फाटले फावट एक म्युनिसिपालिटीन मिटींग जाल्ली, हांवें एक लेटर दिल्लें तेजेर. सगळे वेदांताचे सेफ्टी इंजिनियर आसले, बाकीचे सगळे तेंचे कोण मॅनेजर कोण सगळ्यांक सिनियरांक हाडून बसयले. तेणी सांगलें, ताका प्रश्न केलो तो तुमी पीट तसो कित्याक दवरला. तेणी सांगलें ते 2008 कितें आमी 8-9 कितें काडलें, तेज्या उपरांत थंयसर एक्सकेवेशन जावना. जाल्यार ही डिपार्टमेंटां खंय न्हिदले, आमकां एक्शन जाय. ही डिपार्टमेंटां खंय न्हिदल्या की 2008 कितें तो म्हणटा लास्ट तेंच्याच कंपनी, तेंचोच ऑफिसर लेवलाचो मनीस थंय उत्तर दिता. ऑन व्हिडिओ आसा ते अब्बास भाई आमच्या कडेन आहा, तेच्या तेणी लायव्ह गेल्लो, त्या व्हिडिओनूय आसलेले कवर जाल्लेले की तेणी सांगलें 2008 काडलें. जाल्यार इतली वर्सां तो मायनिंग पीट ओपन कसो उरलो? कोण प्रश्न करिना. आमी हो मायनिंग पीट बंद जावपाक जाय, आनी बंद जर जालो ना जाल्यार तेजेर आमकां इन्स्पेक्शन जे तेंचें जालां, आमकां तेंचो रिपोर्ट आसा तो घेवपाची गरज आसा. तेका लागून तुमचो सगळ्यांचो साथ आमकां जाय. आमी रिपोर्ट मागया आनी आमकां जी ट्रान्सपरन्सी जाय ती मेळना जाल्यार आमकां फुडले स्टेप घेवचे पडटले. आनी जे कोण काम करिना, जी सरकारी यंत्रणा पगार घेता, ही आमच्या खातीर आसा. डायरेक्टरेट ऑफ मायन्स अँड जिओलॉजी ही कित्याक लागून डिपार्टमेंटां, जर हेंचे कडेन काम जर जायना जाल्यार हेंकां घरा बसपाची गरज आसा. आनी आमी तांकां घरा बसोवपाची सुद्दां गरज आसा. तेंचें काम आमकां दाखोवचें पडटा. सामान्य मनशाक एक न्याय आनी तेंकां दुसरो कायदो, आमकां दुसरो तेंकां दुसरो अशेंच दिसून येता. आनी आमकां हेजेर उत्तरां जाय. आमी सगळे मेळोन हेजेर विचारया तेंकां. जेन्ना पावस येता तेन्ना उदक सुट्टात ते मुळगांवानूय सुट्टा, त्या वाळशेन सुट्टा, लांबगांवान सुट्टा आनी हिंग सुट्टा. पण हांव मुद्द्याचेर एक एग्जाम्पल दिवपाक लांबगांवाच्या विशयी उलयता, कारण म्हाका चड खबर आसा. जशी तुमची म्हाका दिसता भाईन 47 lakhs स्क्वेअर मिटर एरिया जी लिजार तुमी दिली ह्या सायडी बिचोलेन, जाल्यार उदक तुमी खंय खंय कितें सोडटले, तुमचो तो प्लेन बीन तुमचो कितें तुमी कितें ही सरकार डेप्युटी कलेक्टर हो डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी तो थंय बसोन ऑर्डरी दिता, जावं थंय गेल्या उपरांत लोकांक फुडली डेट दिता, जावं ती कशी तांकां कितें कितें सांगता आनी कशें व्हरतात तें आमकां कांय कळना कितें विचारलें जाल्यार
लास्ट इयर जेन्ना विशय येयल्लो तेन्ना बिचोले आमचो म्युन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर आसलो तोच डेप्युटी कलेक्टर आसलो. मायनिंग कंपनीक तेंच्यांनी डायरेक्ट केल्लेले की तुमी मायनिंग तो वयलो पीट आसा तो बंद करचो म्हणून, फेन्सिंग करचें म्हणून. पण थंय कांयच जालें ना. आमकां आमचे कडेन रायटिंगान आहा हेचेर असल्या विशयांचेर आमी फुडें वचपाक जाय. दुसरी गजाल उदकाची 4-5 पंप लावन म्हणटा तो उदक भरले काय भायर सोडा. तुम्ही जे उदक सोडटले हे मायनिंग कंपनी, आमी ह्या कंपनीक विचारचे ना. आमी विचारतले जो डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आहा ताका, आमी विचारतले प्रश्न गोवा स्टेट PCBक, आमी विचारतले व्यवस्थापनाक. जेन्ना उदक सोडटा तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना ऑर्डर दिता तुम्ही 5 पंप लाया आनी सोडा म्हणून उदक, तुम्ही खंय सोडटले ते तुमकां तेंच्यांनी सांगलेले आसा जाल्यार आमकां तेजी आमकां ट्रान्सपरन्सी जाय, आमकां अकाउंटेबिलिटी जाय ह्या डिपार्टमेंटाची. आमकां तेजेर काम करपाक जाय. ताका लागून तुमचो साथ फुडें खूब म्हत्वाचो आसा. कारण उदक ज्या जाग्याचेर सोडटा ती आमच्यो नॅचरल वॉटर बॉडीज आसा तितून सोडटा आनी माती तेंचो गाळ येता आमच्या हितून उरता. आनी जेन्ना त्या व्हाळांनी बीन सोडटात तेन्ना त्या व्हाळाक 15-20 वर्सां तशेंच पडलेले आहा. तितून रुमडाची झाडां सुद्दां जाल्लेली आहा थोड्या जाग्यांची. आनी तुमी जेन्ना माती सोडटा ती शेतांनी सरळ भरता. त्या टायमार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन 10 वर्सांची भीक मागची पडटा, आमकां 20 वर्सांची भीक मागची पडटा. आमचे कडेन आसतले हांगा जाणटे कोण तरी आमकां हे करपाक, आमचो न्याय मागपाक तरी न्याय मेळना. शेतांचेर 1/2 मिटर ते 1 मिटर माती येवन उरलेली आहा कितलेशेच शेतांनी. सरकार म्हणटा शेतां लाया. 50 लाख कोण कमयले म्हणून सांगता अळसाणे घालून, पण शेतांचेर जी पडलेली माती 35-40 वर्सां 45 वर्सां तशीच आसा. आनी ही डिपार्टमेंटां कितें करता. सो हांव हितूंतल्यान आयज तुमी मिडिया आसा एक स्ट्रॉंग मेसेज ही जे डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक दिता, गोवा स्टेट PCBक दिता. डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जर खंयची ऑर्डर दिली उदक सोडपाची आनी खंयच्या शेतांनी आनी खंयसर उदक पावले जाल्यार ती जबाबदारी डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची आसतली. आनी आमी अशे इन्सिडंट कितें घडले, कोणाच्या शेतांनी हे गेले जावं खंय कसलोन कोणाची घरां गेली, कोणाचो जीव गेलो जाल्यार हे रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटीज आहा तेंचेर आमी कंप्लेंट करपाक जाय. आनी आमी ह्या लोकांक कंपनीच्या फाटल्यान लागपाक जायना. आता जो विषय उलयला म्हाका एक सांगा, तुम्ही कितले लोक रेडी आसा की फाल्यां कितें कोसावळे, खंयचो गांव गेलो, देवूळ गेलो, कितें गेले, कोणाच्या शेतांनी माती बिती गेली जाल्यार आमी भायर सरया की हे रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटीज आहा तेंचेर कंप्लेंट फायल करपाक कोण रेडी आसतले. थँक्यू. आनी खूब बरें दिसता की आमी अशा मुद्द्यांचेर वचपाक जाय जे गायडन्स आमकां वयल्यान जाय. आमचे कडेन बसलेले आमचो वाघ बसलेलो आसा, सपनेश भाई सरय बसलेले आसा. आता जे हांवें नजर म्हटलें की MCR रूल 21/1960 मेंटेनिंग अँड सेक्युरिंग द लीज एरिया ही जबाबदारी आसा ती मायन्स डिपार्टमेंट, इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स जावं गोवा स्टेट PCB यांची. एन्श्युरिंग सेफ्टी बाय फेन्सिंग अँड रिक्लेमिंग जे परत आनी तेजेर उलयना ऑलरेडी जाले हे कवर. आता जेन्ना आमी बारीकसो विशय जेन्ना मांडलो की आमचे कामगार जेंकां काडून उडयले जाल्यार खंय तरी मातसोसो आमकां सॉफ्ट कॉर्नर दवरचो पडटा तेंच्या खातीर की ही मायन कितलेशेच लोक आमच्या भितरले आमी जावची म्हणटाले कित्याक कोणाचे तरी पोट आसले म्हणून त्या टायमार जे एफर्ट्स तेंच्यांनी जे कामगार आसले तेंच्यांनी घातलेले तेय पयल्ले. आयज प्रश्न येता फिगराचो आनी आमी वचून RTI मागपाची गरज ना. आमचो हक्क मायनिंग एफेक्टेडाचो आनी आमकां हे सरकारान आनी ह्या डिपार्टमेंटांनी दिवंक जाय.
म्हाका आतां एक कळपाक जाय आनी आमकां सगळ्यांक कळपाक जाय, जेन्ना मायनींग बंद आसतली तेन्ना बंद जावच्या पयलीं आमचे कितले लोकल जे आहले ते कामाक आहले ते हे आमी घेवपाची गरज आसा फुडें. दुसरी गजाल, आयज 16 मे, आयज कितले तेंचे कडेन लोक कामगार आसा ते पळोवपाची गरज आहा आनी तितून आतां पर्यंत आमचे लोकल्स कितले आहा ते, कॉन्ट्रॅक्टर कितले आहा ते, हे जर सगळें उगडून पळयत जाल्यार ही मायन आमकां जाय तरी कित्याक, होच प्रश्न येतलो तुमकां सगळ्यांक. जशे SKK खेतान सारखे हांगासर येवन अन्नाधुन्नी करता, हांव तांकांय काय म्हणिना, मायनींग ओनराकूय काय म्हणिना, लीज ओनराक, कारण जे वेवस्थापन फील्ड थारलेल्या आमकां सेफगार्ड करपाक, आमच्या लोकांक सेफगार्ड करपाक, आमच्या हक्का खातीर आमी उबे रावता तेंच्या खातीर. आता विशय परतून येता तो रोल्स ऑफ लोकल बॉडीज. हांगासर पंचायत मेंबर कोण तरी आसा बीन, जावं म्युनिसिपल कावन्सील मेंबर, तुमचे रोल कितें आसता? स्क्रिनींग प्लांट आयज बसले, स्क्रिनींग प्लांट बसतात, तेका परमिशनां तुमची आसता काय ना? तुमकां खबर आसा काय ना? हो एक प्रश्न आसा. जेन्ना स्क्रिनींग प्लांट बसता तेन्ना धुल्लो जो आसा हो खूब जाता. धुल्लो उबोवन सगळ्या गांवांनी वयतात, लोकांक दुयेंसां कितलीशींच जाल्लेली आसा. तुम्ही तांकां परमिशन कशें कितें दिता आमकां खबर ना, आनी ही परमिशनां जर तुम्ही जर दितले जाल्यार लोकल्सांक तुमी कॉन्फिडन्सान घेवनूच तुमी दिवपाक जाय. ताका फेन्सिंग बिन्सिंग कितें करपाचें खूब उलोवपाक गेलेले, ते तुमी करिनासतना तांकां परमिशनां दिता. म्हणून आयज हांव सगळ्या पंचायतींक सांगता, आमी पंचायतींक विचारया, सगळ्या कितल्यो पंचायत आहेत, 4-5 कितल्यो पंचायती येता हांगाच्यान तर? ओके, आयकून खूब बरें दिसलें की मुळगांव पंचायतींतल्यान कसलेंच परमिशन दिवंक ना म्हणून आयकलें. आनी अशें आयकूंक येता जेन्ना आमी अंडर RTI डॉक्युमेंट घातलें तेन्ना स्क्रिनींग प्लांट पोर्टेबल हाडल्या म्हणून आयकलेलें. पोर्टेबल हाडल्यार ते म्हणटाले आपूण तुमच्या बाउंड्रीन ना, हांगा ना, थंय ना. सगळ्या पंचायतींनी, ज्यो पंचायती हांगाच्या शिरगांवच्यान सारमानस पर्यंत ज्यो पंचायती येता, एक म्युनिसिपालिटी येता, सगळ्यांक आमी विचारपाची गरज आसा तुमी कोणाक परमिशन दिला त्या खंयच्या कंपनीक, वेदांताक परमिशन दिला काय ना, आनी दिला जाल्यार रिवोक करूंक लावचे. आमचे बाकीचे जे पत्रे बित्रे मारून जे फेन्सिंग कायद्या प्रमाणे तशेंच घेवचे पडटले, कारण खंय तरी आमी चुकीच्या डायरेक्शनान वचून खंय तरी हें करता. हेंकां पयलीं विचारपाची गरज आसा, आनी हेंकां जर तुमी परमिशनां दितले जाल्यार खंय तरी कायद्यांचें सारकेंच पालन करा म्हणून सांगपाची गरज आसा. आता येऊया, आमी बंद चालू म्हणटात, पण केन्ना तरी जातली, धुकलून फुडें व्हरतले. जावं हांव ती बंदूय म्हणिना, चालूय म्हणिना, सद्या कितें आहा तेजेरूच वयता. आनी हांव खंयच्याच वाटेंतल्यान हय म्हणिना, नाय म्हणिना, पण प्रश्न एक आसा, तो सत्य आसा आनी तेजेर उलोवपाक जाय. तो म्हटल्यार DMF, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन, हेजो फंड. दुसरो आसा तो CSR, येदो व्हडल्यो कंपनीचो. पण ह्या दोनांकूय एकीच कडेन घेवया, पयलीं DMFचेर वयता. पयलीं जेन्ना मायनींग कंपनीज आपल्यो मायनींग एक्टिविटीज करताल्यो तेन्ना डायरेक्टली एफेक्टेड कम्युनिटीक कितें आहा तें दिताले, म्हणजे कायदेशीर कशें कितें दिवपाचें आसलें. मागीर खंय तरी सरकारान खंय तरी नियम बदलले केंद्राच्या, की आयर्न ओर मायनींग जे कितें लोकल कम्युनिटीक, एफेक्टेड कम्युनिटीक कितें दिवपाक जाय ते DMFान घालपाचें आनी थंयच्यान वयपाचें. हो विशय तुमकां सगळ्यांक कळपाची गरज आसा, जावं आयज कोण लायव्हार आसा तांकांय कळपाची गरज आसा. म्हणजे DMFच्या फंडाक खंय तरी पोनाकल्यान पीन लागल्या काय कितें, सारकें भाई? DMF फंड हो मिसयूज जाल्लो आसा आनी राजकारणी आसा. हांव डायरेक्टली हांगासर उलयतलो. राजकारणी, आमचे जे राजकारणी हांगासर आसा तेका तेच जबाबदार आसा की हो DMF आपल्याक जाय थंय आपल्याक जाय तसो वळयतात आनी आमचेर सारकोच अन्याय केल्लो आसा. मान्य करता तुमी? मयान सुद्दां हांवें आयकलें DMF फंड यूज केलो, पण खंय केला तो पळोवपाची गरज आसा. खंय तरी हॉट मिक्सिंगाक जाता, आनीक खंय जाता, पण एफेक्टेड कम्युनिटी हांगाच उरलेली आसा.
मुळगांवान एक तरी कितें अशें जाल्लेलें की डीएमए फंड यूज केला तुमच्या खातीर मुळगांवान केला खबर आहा कोणाक? डीएमए फंड कोणाचो खंय वापरतात? म्हापशान पणजेन खंय वापरतात? मायनिंग एफेक्टेड बेल्टाचो वापरपाचो आमच्या हक्काचो दुसऱ्यांक दिल्लो आहा पोटान हात घालून काडचो पडटलो आनी हे काडटलो तुमी सगळे जाण विश्वास दवरचो पडटलो आनी आमी हेजेर काम करचें पडटलें. हांव हांगा येवन उलयतां हितून काय जावचें ना. आमकां भायर सरोन आतां काम करपाक जाय आनी जेन्ना डीएमए फंड यूज करता हेका म्हाका दिसता नॉर्थ गोवा डेप्युटी कलेक्टर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर म्हाका दिसता चेअरमॅन आसा आमच्या हेका. सो थोडी डिपार्टमेंटांतले मनीस घालतात ते एग्रीकल्चर WRD हेल्थ तेंच्यांनी फुडें व्हरपाक जाय ते प्रपोजल तेन्ना हो फंड यूज जाता. पण आमच्या गांवान येवन ही डिपार्टमेंटां ते काम करता काय कितें हे कोणी तरी विचारूंक जाय. आनी कोण विचारतलो म्हटल्यार आमकां विचारचें पडटलें कारण आयज आमी हांगासर आसा. आमकां हे प्रश्न आतां विचारपाक जाय. कायदेशीर प्रमाणे पेपर घेवन आमकां उबे रावपाची गरज आसतली फुडें की डीएमए फंड हो मिस जाल्लो आनी हेज्या फुडें जातलो आमी ओगी रावत जाल्यार. आतां डीएमए फंड हो खंय खंय वापरूंक शकता होय आमकां कळपाक जाय. म्हटल्यार थोडेशे हितून की हेल्थ प्रॉब्लम फेस करता कितलेशेच लोक हेंकाच लागून की उदक आमकां पॉल्युटेड गावता डस्ट पॉल्युशन जाता बाकी गजाली आमकां हेंच्यांनी आळशी केली आमची शेतां काबार केली आमकां जे आमी व्यायाम जाताले आमचे हे सगळे बंद उडयले आमकां जंगलांनी वचोंक दवरले ना हेंच्यांनी. आमकां आतां कितलीशींच दुयेंसां जावपाक लागली हेंका लागून. सो खंय तरी हेल्थ बेनिफीट कोणाक तरी मेळपाक जाय. कितलेशेच लोक मायनिंग एफेक्टेड भागांतले म्हाका दिसता कितले कॅन्सराचे बळी पडले पल्सांतले पयशे मोडलेले 8-10 लाख कितलेशेच लोकांनी कोणाक अस्थमा प्रॉब्लम आनी कितें. सो हेंचेर खंय तरी हे जावंक जाय आसलो. भुरगे कोण शिकताले तेंचेरूय वापरूंक जाय आसलो एड्युकेशना खातीर स्कील डेव्हलपमेंटा खातीर वचपाक जाय आसलो. वुमन्सांक खंय तरी फुडें काडपाक तेजेर वचपाक जाय आसलो. तुमी आमकां कामां दिवंक शकना सरकारूय दिवंक शकना ह्यो कंपनी दिवंक शकना पण एटलिस्ट आमकां ह्या फंडांतल्यान खंय तरी आमच्या भुरग्यांक एक अशे कोर्सीस स्कील डेव्हलपमेंट हाडपाची गरज आसले जितूंतल्यान आमचे लोक खंय तरी पांयार उबे रावतले. कारण तुमी आमकां जे आत्मनिर्भर आसलेले थंयच्यान आमी तुमकां कंप्लिटली हँडिकॅप करून दवरलेले आसा आनी हे प्रश्न आमकां फुडें विचारपाकूच जाय आनी ताका लागून तुमचो साथ चड गरजेचो आसा. CSR एक्टिविटीज जाता कोणाक लागतले हे उलयता पूण जेन्ना तुमी न्यूज कवर करता कोण पळयता ताका लागतले आनी हे लागपाकूय जाय सत्य आसा. जेन्ना व्हडली कंपनी येता सरांचे सांगले कॉर्पोरेट सोशल आमचो रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा कॉर्पोरेट्स आसा तेंची टुवर्ड सोशल म्हणजे लोकांच्या मदीं तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती घेवपाक जाय. हो कायदोच आसा. जेन्ना 100 CR टर्न ओवर जाता तेन्ना 2% जे आसा ते CSR म्हणून तो खंय तरी दिवंक जाय. आयज हे CSR फंड आसा हो CSR फंड कोण वापरता हो विचार करपाची गरज आसा. आनी हो CSR तुमच्या भागान आसलेले आमच्याच भागान आसलेले राजकारणी आपल्या खातीर आपले NGO स्थापन करून वापरता. हेजेर आमकां उलोवपाची गरज आसा. आनी आमकां दिसता कितें आमच्या खातीर फुकट दिता. आमचो फंड हेच खंय तरी आपले NGO स्थापन करून आपल्या खातीर वापरता. आपले कोण तरी बरे मागपी आहा तांच्या खातीर वापरता जाल्यार आमच्या खातीर हांगासर येवन कित्याक उबे रावतले ते? तुमकां दिसता रावतले कशे? रावतले काय दिसता तुमकां? जर आमी खंय तरी कोणाक सेफगार्ड करपा खातीर ह्यो गजाली उलोवपाचे रावले कोणाक भिवन रावले जाल्यार हे केन्नाच जावचें ना. पण जो हक्क आमचो आसा तेकाय आमकां उबे रावपाक जाय. जी कितें गजाली उलयल्या तेजेर आमकां काम करपाक जाय. लास्ट मुद्दो येता तो हांवें सोडलेलो आमचो जो एक्सपर्ट बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट जो केल्लो आसा तो येवपाचो आसलो तांकां येवंक गावले ना. एक पावरफूल बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट जो मया पंचायतीचो एक मया भागांतलो म्हटल्यार तो पंचायत मेंबर न्हू एक म्हाका एनवायरमेंटलिस्ट एग्रीकल्चरिस्ट आमचो सकाराम भाई पेडणेकर हेणी पावरफूल आमचो बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट केला.
आयज आमी झगडटात सगळ्या गजाली. सरान अदर सांगलें की जर आमचेर अन्याय जाता त्याच प्रमाणे त्याच वाटेंतल्यान जशें स्वप्नेश भाई बीन चलत गेल्लेले आसा, आमी एक खंय तरी जबाबदारी घेवया. तेंचे कडेन इतलो टायम ना, तेंच्यांनी गोंयाची जबाबदारी घेतल्या. आमची बायोडायवर्सिटी जी आसा, ज्यो गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्डान सगळ्या लोकल बॉडीजांक जी पंचायत क्षेत्र आसूं जावं म्युनिसिपालिटी तांकां बायोडायवर्सिटीचो PBR करूंक लायला. बायोडायवर्सिटी म्हटल्यार पब्लीक बायोडायवर्सिटी रजिस्टर मेंटेन करूंक लायला. सो तितून हांगासर सामकीच सगळ्या वाठारांनी दुर्दशा जाल्लेली आसा. जेन्ना स्वप्नेश भाईन मुळगांव बायोडायवर्सिटीचे चेअरमॅन पद घेतले तेन्ना खुबशे मुवमेंट जाले, ते उलयताले तुमी ते तळ्या बद्दल. ते म्हाजे कडेन रिपोर्ट आसा, अंडर RTI घेतलो, पण तेंच्या कडेन इतलोय टायम मेळना. सो तुमी फुडें येवपाक जाय. तेंच्यांनी भरपूर काम केल्लेलें आहा की तळे वेटलँड डिक्लेअर करपा खातीर तेंच्यांनी सगळे NOCs बीन हाडले आनी ते प्रोसेसान आसा. सो प्रत्येक ज्यो आमचे 4-5 पंचायती आयज आमी मिटींग आपयल्या त्या भागान आसा, आमी सगळ्यांक विचारपाची गरज आसा. आमची देवळां, आमच्यो देवळ्यो, आमची व्हडली व्हडली झाडां, जी दुर्मीळ झाडां, आमच्यो वॉटर बॉडीज ह्यो बायोडायवर्सिटी रिपोर्टान आसा काय ना ती पळोवपाची गरज आसा. थंयसरल्यान सगळे झोल स्टार्ट जाता आनी आमकां रस्त्यार येवचें पडटा. आयज कारापुरांच्यान सगळे कडेन जो आवाज जाला तेजे लायव्ह गोवन जर पळोवंक येत जाल्यार हेच खंय तरी ह्या बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट जो आसा तो आमी मेंटेन करपा खातीर आमी तांकां भाग पाडूंक ना. आनी कोण जे भितून रावता हे मोठ्यापणान अध्यक्षपद आनी कितें घेतात आनी काम करिनात. मुळगांवकाराले एक सांगता की एक रिपोर्टान एक आसा, जेन्ना भाई सुद्दां पयलीं जावच्या आदींचो रिपोर्ट म्हटल्यार मे बी तेंच्यांनी पळोवंक नासतना बरो पयलीं दुसरो कोण चेअरमॅन आसलो, तितून एक आसलें मुळगांव गांवांत जंगल नासल्या कारणान हांगा जंगली जनावर आसपाचो प्रश्न येना. हे मान्य करता तुमी? मुळगांवकार कोण मान्य करता? कितलेशेच जनावर ह्युमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जाले, खुबश्यो गजाली जाल्यो. ह्यो गजाली भितर येवपाक जाय. सो आमी बायोडायवर्सिटीचेर काम करपाची गरज आसा आनी ते जर आमी काम करतले जाल्यार सगळ्यांचो साथ चड गरजेचो आसा. जसो बिचोले म्युनिसिपालिटीन 84 पेजीस रिपोर्ट केला, तितून रस्त्यार दिसता ते कुत्र्यांक घालून बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट केला. PBRन रस्त्यार दिसता ते कुत्रे. खंयसर घराच्या कुशीक एक काच जाल्ली ती दाखयल्ली, जंगलातली काच दाखोवपाक तांकां जालें ना. हे रिपोर्ट करपाक सरकारान पयशे सुद्दां मोडलेले आसा, पण खंय तरी हे दाखोवंक ना. ही देवळां सुद्दां कितलीशीच आमची दाखोवंक ना, वॉटर बॉडीज दाखोवंक ना, म्हणून आमकां रस्त्यार येवन झगडचें पडटा. आनी जेन्ना झगडटा तेन्ना तुमचे तळ्यात नासले म्हणटले, तुमचे देवळात नासले म्हणटले. सो बायोडायवर्सिटीचेर काम करया. म्हाका दिसता तुमकां वाद येयला आसतलो, जवळपास अर्दे वर उलयलो, पण ज्यो गजाली उलयला तेजेर ठामपणान जर आमी काम करीत, आमी सगळे लोक एक जायत आनी जे कोण येवंक नात तांकां सुद्दां आमी विश्वासान घेवन हेजेर फुडें वचात, आमकां रिजल्ट हे गावतले. बाकी कितें आहा ते करतात आसतले वयल्यान. आमी